नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आमी किचनांतली बारीक सारीक कामां करपाक लागून म्हटल्यार भाजी फळां कापपाक लागून सुरी वापरतात, किचन नायफ वापरतात. पुणून ह्या किचन नायफाचो वापर जर आमी किचना व्यतिरिक्त जर कोणाचो गळो कापपाक नाजाल्यार कोणाचेर तरी हल्लो करपाक जर वापरलो जाल्यार ती चूक ही त्या सुरयेची काय त्या सुरी वापरतल्याची. आता हें उदाहरण दिवपाचें कारण इतलेंच की सेक्शन 39A जाचेर सध्या बरोच बोवाळ चल्ला, ते मुळान सेक्शन सरकारान कित्या खातीर हाडलेलें. ज्या तरेन विधानसभेत जेन्ना ह्या सेक्शनाचेर चर्चा जाल्ली त्या वेळार आमकां सगळ्यांक सांगलेलें की बारीक सारीक लोकांक मदत करपाक लागून एक 200, 300, 500 स्क्वेअर मिटर मेरेन जागा जेची घरां आसात ती चेंज ऑफ झोन करून ती सेटलमेंट करून ती रेग्युलरायज करपाक लागून सामान्य लोकांक मदत करपाक लागून म्हणून सरकार हें सेक्शन हाडटा अशें आमकां सांगलेलें. पुणून प्रत्यक्षान जेन्ना हो कायदो जालो आनी तो कायदो जाल्या उपरांत ज्या तरेन ह्या सेक्शन 39A चो आयज वापर करून पुरायपणान व्हडा प्रमाणान गोंयच्यो जमनी हे चेंज ऑफ झोन करून सेटलमेंट करपाचो जो सपाटो सुरू आसा तो पळयल्या उपरांत असो प्रश्न मनांत तयार जाता की खरेंच हें सेक्शन 39A चुकीचें काय त्या सेक्शनाचो गैरवापर करपी मंत्री नाजाल्यार सरकार चुकीचो, हो प्रश्न स्वाभावीकपणान आसा. तें सेक्शन ज्या हेतू खातीर हाडलेलें तो हेतू थंयच उरलो आनी त्याच सेक्शनाचो आदार घेवन आयज गोंयच्यो जमनी ह्यो व्हडा प्रमाणान चेंज ऑफ झोन करून कन्वर्ट करपाची कारस्थानां ह्या सरकारान सुरू केल्या. आतां काल वाळपय हांगासर TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या सपोर्टरांची एक व्हडली सभा जाली आनी ह्या सभे भितर सगळ्या सत्तरीकारांनी विश्वजीत राणे हांकां पुरायपणान तेंको दिलो. विश्वजीत राणे हांच्या विरोधात जे कोण कट कारस्थानां करतात तांकांय इशारो ह्या सभेंतल्यान तांणी दिलो. ह्या सभेन जे कोण उलयले तांणी एक जनरल प्रश्न सगळ्या मुखार दवरलो की सेक्शन 39A ह्या गजाली खातीर फक्त विश्वजीत राणे हांकांच टार्गेट कित्याक करतात. हें सेक्शन सरकारान हाडला, हो कायदो सरकारान पास केला जाल्यार फक्त विश्वजीत राणे हांकांच सिंगल आउट टार्गेट करपाचे प्रयत्न कित्याक जातात असो प्रश्न तांणी केला. आनी तांचो प्रश्न हो मातूय चुकीचो ना. पुणून जशें आमी उदाहरण दिलें की सेक्शन 39A हें सर्वसामान्य गोंयकारांक तांची जी घरां आसात ती रेग्युलरायज करपाक लागून बारीक मनशाक फायदो करून दिवपाक लागून म्हणून हें सेक्शन हाडलेलें अशें आमकां सरकारान सांगलेलें. पुणून ज्या तरेन आयज TCP डिपार्टमेंट आनी TCP मिनिस्टर त्या कायद्याचो गैरवापर करता त्याका लागून TCP मिनिस्टराचेर हे आरोप जातात आनी TCP मिनिस्टराच्या विरोधात ही आंदोलनां जातात. आतां ह्याच सरकारांतले एक घटक म्हटल्यार ज्या 33 आमदारांतल्या 32 आमदारांनी ह्या सेक्शनाक सपोर्ट केल्लो, एक सभापती सोडलो जाल्यार तातूंतल्या एका आमदारान ज्या आमदारान ह्या सेक्शनाक ह्या कायद्याक सपोर्ट केल्लो सरकारचो घटक ह्या नात्यान ते म्हटल्यार MGPचे आमदार जीत आरोलकर, तांणी पब्लिकली स्टेटमेंट केल्लो आसा की आपल्याक दिसलेलें की हो कायदो हो सामान्य बारीक लोकांक तेंची घरां रेग्युलरायज करून दिवपाक लागून तेंचे घर बांदपा खातीर ज्यो प्लॉट आसात ते 200-500 स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट ते कन्वर्ट करून सेटलमेंट करून तांची घरां थंय लिगलायज पद्दतीन तांकां बांदपाक मदत करपाक लागून हो कायदो हाडटा अशें आपल्याक दिसलेलें. पुणून ज्या तरेन आयज त्या कायद्याचो वापर चल्ला तें पळयत जाल्यार ह्या खातीर जर तो कायदो हाडपाचो आसलो जाल्यार आपूण ताका केन्नाच सपोर्ट करचो नसलो अशें स्पश्टपणान आमदार जीत आरोलकर हांणी म्हटलां. म्हणटकूच तांणी आपली भुमिका स्पश्ट केल्ली आसा. पुणून जशे सत्तरीकार सांगतात की एकट्या विश्वजीत राणेचेरूच हो दोश कित्याक आनी स्वाभावीकपणान तांचो प्रश्न बरोबर आसा. म्हटल्यार आतां जीत आरोलकर हांणी जशी आपली भुमिका आपलो स्टँड क्लियर केला तशाच तरेन सरकारांतल्या हेर सगळ्या आमदारांनी आणि मंत्र्यांनी बीन
आपलो ह्या 39A बाबतींतलो स्टँड भुमिका ही क्लियर करप म्हाका दिसता खूब गरजेची आसा. आयदर जीत आरोलकर म्हणटा त्या पद्दतीन तांचें म्हणणें आसा काय जें कितें 39A कायद्या अंतर्गत TCP डिपार्टमेंट नाजाल्यार विश्वजीत राणे करता तें बरोबर आसा, तें कायदेशीर आसा आनी आमचो तांकां फूल सपोर्ट आसा अशी भुमिका ही आमदारांक ह्या घेवची पडटली. पुणून हे सगळे जाण वोग्गी रावन सध्या जी मजा पळयतात, ज्या तरेन विश्वजीत राणे हांचेर टिका आरोप सुरू आसात, सोशल मिडियाचेर त्यांच्या आड प्रचंड प्रमाणात अपप्रचार सुरू आसा, तांची बदनामी सुरू आसा, तांच्या बंगल्याचेरूय आंदोलन मोर्चा व्हरपाचो प्रकार घडलो. ह्या सगळ्या गजालींचेर सरकारांतलेच लोक जे ह्या सेक्शनाक सपोर्ट करताले, सपोर्ट केल्लो जाणी आनी हे सेक्शन कायद्यान रुपांतरीत जाले, ते मनीस आयज वोग्गी रावन ही सगळी मजा पळयतात. आनी त्या खातीर सत्तरीकार हे बरेच नाराज जाल्ले आसात आनी तांचें म्हणणें आसा की अशा तरेन जर कोण तरी विश्वजीत राणेच्या विरोधात जर राजकीय कट रचपाचो प्रयत्न करता, तांच्या बदनामीचो कट जर रचता जायत जाल्यार आमी वोगी रावचे ना अशी शिटकावणी ह्या सत्तरीच्या लोकांनी दिल्ली आसा. आतां सत्तरीचे लोक म्हटल्यार आमचेच कितलेशेच मित्र, हितचिंतक, सोयरे हे सत्तरीन आसात. पुणून चडशे सगळे विश्वजीत राणे हांचे समर्थक, हांचे वोटर. म्हणटकूच जेन्ना जेन्ना आमी वेगवेगळ्या विशयाचेर विश्वजीत राणे हांच्या बाबतींत उलयतात तेन्ना तेन्ना तांकां ताचें खूब वायट दिसता. ते म्हणटात की तुमी विश्वजीत राणेक वळखपाकूच शकना, विश्वजीत राणे कितें हें आमकां सत्तरीकारांकूच खबर आसा, अशें तांचें वैयक्तीक पर्सनल तांचें मत, तांचो व्ह्यू. आतां तांचें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना सरकार म्हणून एखादें डिपार्टमेंट काम करता जाल्यार त्या डिपार्टमेंटाचो मंत्री एकटोच त्या गजालीक जबाबदार ठरता काय कितें? पुराय सरकारचो मुखेली ह्या नात्यान ती जबाबदारी चीफ मिनिस्टरा कडेन नाजाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन वचना काय कितें? तर ऑब्वियसली वयताच. सरकार ह्या नात्यान सरकारचो मुखेली हो चीफ मिनिस्टर आसता आनी त्या सरकारच्या खंयच्याय डिपार्टमेंटा सकयल जेन्ना कसलीय भानगड जाता, कसलेंय करप्शन जाता, कसलीय चुकीची गजाल जाता, तेका त्या डिपार्टमेंटाचो मंत्री हो जबाबदार आसताच. पुणून सरकारचो मुखेली ह्या नात्यान ताका चीफ मिनिस्टरूय जबाबदार आसता. मागीर जर चीफ मिनिस्टरूय ताका जबाबदार आसा जाल्यार सगळो रोष, सगळो राग हो विश्वजीत राणेच्या विरोधातूच कित्याक? चीफ मिनिस्टराचेर तुमी कोणूच केन्नाच कित्याक उलयनात अशी तेची कागाळ. आतां ताका हांवें सांगलें की बाबा रे, चडशे जाण, सगळे जाण त्या डिपार्टमेंटाचे मंत्री म्हणून विश्वजीत राणे हांचेर उलयता जायत, पुणून चीफ मिनिस्टराचेरूय ह्या सगळ्या गजालींचो दोश नाजाल्यार चीफ मिनिस्टरूय हे ह्या सगळ्या गजालींचे टार्गेट हे आसतातूच. पुणून आवाज विश्वजीत राणेच्या विरोधातूच जायत असल्या कारणान चीफ मिनिस्टराच्या बाबतींतलो आवाज घडये तुमकां आयकुपाक येना जायत, पुणून चीफ मिनिस्टरूय ह्या सगळ्या गजालींक रिस्पॉन्सिबल आसात हें तितलेंच खरें आनी ताचेर टायम एंड अगेन पत्रकारांनी आनी सगळ्यांनी उलोवप केल्लेलें आसा. आतां हे सगळें घडल्या उपरांत आनी एक विशय हो तांणी आमकां सांगलो की हे ज्या पद्दतीन जे सगळें चल्लां तें जर पळयत जाल्यार खंय तरी एक सिस्टमॅटीक पद्दतीन विश्वजीत राणे हांकां सोंपोवपाचो प्रयत्न हो कांय राजकारणी करतात काय कितें? आनी स्वाभावीकपणान ते बाबडे विरोधात आसपी 7 आमदार तेंकां नाका. म्हणटकूच ते आनी खंयच्या सरकारांतल्या खंयच्या मंत्र्याक आनी आमदाराक सोंपोवपाचे प्रयत्न तांकां स्वताचेच पयलीं आतां परतून कशे निवडून येतले हें पडलेलें आसा आनी ते आपल्याच हितून बिजी आसात. म्हणटकूच सरकारान, BJPन जे सगळ्यांक एकठांय हाडून जे आपल्या कॅम्पान भरलेले आसात ते आतां जशें जशें इलेक्शन येयलां तशें तशें आबूज जावपाक लागल्यात. कारण कितल्या जाणांक तिकिटी मेळटल्यो आनी कितल्या जाणांचे पत्ते कट जातले हे तेंकांच खबर ना. म्हणटकूच सगळेच जाण भियेलात आनी सगळे जाण सध्या एकामेकाचे पांय ओडपाचे प्रयत्न करतात. कुल्ल्या भाशेन कुल्ल्यांची परिस्थिती आनी सध्याच्या BJPची परिस्थिती एक जाल्ली आसा. कोण जर वयर सरता दुसरो सकयल्यान तेजो पांय ओडटा ताका सकयल उडयता. सगळे जाण एकामेका कडेन हसोन खेळोन हस्तांदोलन करून हँडशेक करून सगळे जाण एकामेका कडेन बरे आसात अशें दाखयतात. म्हणून भितरल्यान
सगळे जाण एकामेकाची परती मारपाक लागून प्रयत्न करतात, हें आतां लिपोवन कांय उरोंक ना. तर ताचें अशें म्हणणें की हे TCP डिपार्टमेंट जो आसा, ह्या TCP डिपार्टमेंटाच्या नांवान विश्वजीत राणेच्या फाटल्यान ही कोणी तरी साडेसाती लावन दिल्या काय कितें. आतां जेन्ना तांणी हो प्रश्न आमकां केलो तेन्ना आमी तांकां एक सहजपणान सांगलें की विश्वजीत राणे हे सदांच म्हणटात की आपल्याक पयशांची गरज ना, आपल्याक पगार सुद्दां मेळटा, तो आपूण गरीब लोकांक दिता म्हणून. आतां खरेंच जर विश्वजीत राणे हांकां पयशांची गरज ना जाल्यार मागीर ह्या TCP डिपार्टमेंटाचेर तांची कित्याक नदर. ह्या TCP डिपार्टमेंटाक लागून तांची आयज जी बदनामी सुरू आसा, तांच्या फाटल्यान जी अरिश्टां आयज सुरू जाल्यात, ती सगळीं जर पयस जावपाक जाय आनी तांकां जर खरेंच दिसता की हें बंद जावपाक जाय जाल्यार हें TCP डिपार्टमेंट ते कित्याक सोडिना. कारण ह्या TCP डिपार्टमेंटाक म्होंव लागला. ह्या TCP डिपार्टमेंटांतल्यान कोट्यांनी रुपया हे वेगवेगळ्या पद्दतीन ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान येतात. सरकाराक येणावळ येता ती गजाल वेगळी, त्या भायर दोबरात येणावळ ही मंत्र्याकूय येता. म्हणटकूच पयशेची गरज ना म्हणपी विश्वजीत राणे TCP डिपार्टमेंट कित्याक सोडिना असो प्रश्न हो आमी तांकां केलो जाल्यार तोवूय मातसो घुस्पल्ल्या भशेन जालो. मागीर तो म्हणपाक लागलो की ज्या तरेन ह्या सरकारान आनी स्पेशली ह्या BJPच्या लोकां भितर जी सध्या देवासपणां चल्ल्या ती जर पळयत जाल्यार भिरांत दिसपा सारकी परिस्थिती आसा. आतां हो मनीस जो सत्तरी तालुक्यांतलो विश्वजीत राणेचो समर्थक राजकारणान वावुरपी, त्या मनशा कडल्यान आयकल्या उपरांत अशी परिस्थिती की बाबा हांगासर प्रशासन चल्ला काय देवस्पण चल्ला. आतां कोण म्हणटा खंयचो जितो बकरो कोणी पुरलो, कोण म्हणटा कोण पशु बळी दिता, खंयचोच घाडी भट गुरव सगळे जाण बिजी. जो तो फक्त ह्याच लोकां कडेन आसता. कोण आपली पत्रिका चॅक करता, कोण प्रसाद लायता, कोण देवस्पणां करता, हें सुरूच आसा. आनी ताचो मारो इतलो चल्ला की आतां प्रत्येकाक एकामेकाचेर दुबाव येवपाक लागला की हो आपल्या आड देवस्पण करता काय कितें, काय तो आपल्या आड देवस्पण करता काय कितें. आतां तांणी आनी एक मजेची गजाल सांगली की ह्या सगळ्या लोकांच्या हातांतले गंडे दोरे जर पळयत जाल्यार तातूंतल्यानूच कळटा की हे कशा तरेन आयज ह्या देवस्पणांनी घुस्पाल्ले आसात. ह्याच देवस्पणाचो एक भाग म्हणून हे TCP डिपार्टमेंट आणि सेक्शन 39A ही साडेसाती म्हणून विश्वजीत राणेच्या फाटल्यान कोणी लावना मू असो प्रश्न आमकां तांणी केलो. आतां जेन्ना सगळ्या आमदारांनी हो कायदो पास करून घेतलो आणि हे सेक्शन पास करून ताचो कायदो केलो, हाचोच अर्थ ही साडेसाती ही हेर सगळ्या आमदारांनी विश्वजीत राणे हांच्या फाटल्यान लायल्या असो ताचो अर्थ जातलो. कारण सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा. आणि खरीच ही साडेसाती जर पयस जावपाक जाय, ही साडेसाती अशें जर विश्वजीत राणे हांकां दिसता जाल्यार विश्वजीत राणे हांणी ते TCP डिपार्टमेंट सोडचें. TCP डिपार्टमेंट सोडल्या उपरांत तांची पुरायपणान साडेसाती पयस जातली आनी ही साडेसाती आनी कोणाच्या तरी फाटल्यान लागतली. पुणून विश्वजीत राणे हें डिपार्टमेंट इतलें जावनूय बीन कित्याक सोडिना, तर ही साडेसाती अशा तरेन तांच्या फाटल्यान लायल्या की ते सेक्शन म्हटल्यार म्होंव, त्या सेक्शनांतल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीन कसो पयसो फ्लो जाता हें तें खातें सांबाळपी मनशाकूच खबर आसा. म्हणटकूच इच्छा जावनूय बीन तें डिपार्टमेंट सोडपाची कोणाचीच तयारी जायना. कित्याक जायना, तर जर आपणें तें डिपार्टमेंट सोडलें जाल्यार हेंच म्होंव आनी ह्याच म्होंवाक लागलेले जे पयशे आसात ते कोणाच्या तरी बोल्सान वयतले. ते जर त्या मनशाच्या बोल्सान वचात जाल्यार तो मनीस स्ट्रॉंग जातलो. अशा भावनेंतल्यान सध्या हो सगळो घुस्पागोंदळ सुरू जाल्लो आसा. म्हणटकूच विश्वजीत राणे हांकां पुरायपणान खबर आसा की हे TCP डिपार्टमेंटाक ताच्या खातीर साडेसाती आसा, म्हणून ही साडेसाती सोडटलो जाल्यारूय मानना. धरलं तर चावतं आणि सोडलं तर पळतं अशी ह्या TCP डिपार्टमेंटाची परिस्थिती जाल्या. आणि त्या खातीर झक मारीत ही साडेसाती आपणोवपाची वेळ ही तांचेर येयल्ली आसा. आता ही साडेसाती पयस करपाक लागून विश्वजीत राणे हेवूय वेगवेगळे
देवस्पणा करीत आसात, वेगवेगळ्या देवळांक दान धर्म करीत आसात, वेगवेगळे यत्न करीत आसात, कितल्याशात लाखांनी कोट्यांनी रुपया खर्च करून कितलेशेच हत्ती कितले, ब्राह्मण कितले, यज्ञ कितले आणि कितें कितें म्हणजे म्हाका दिसता हें सांगून सोंपचें ना. तर ह्यो सगळ्यो गजाली करून ती 7.5 खंय तरी थांबोवपाचो नाजाल्यार ती 7.5 खंय तरी पयसोवपाचो प्रयत्न हो तांच्या कडल्यानूय सुरू आसा. पुणून ज्या कोणी ह्या TCP डिपार्टमेंटाचें आनी सेक्शन 39A चें जें देवस्पण तांच्या फाटल्यान लायला तें इतलें खर आसा की ते कशीच तांची फाट सोडपाक तयार ना. हांचे यत्नय सगळे वाया गेले, देवकृत्याय सगळीं वाया गेलीं, दान धर्मय सगळे वाया गेले. पुणून ते सेक्शन 39A पयलींचे 17(2) ह्यो 7.5 काय तांची फाट सोडपाक तयार ना. आणि त्या खातीर आयज सत्तरीकारांचेरूच प्रश्न पडला की बाबाक म्हटल्यार तांचे विश्वजीत राणेक ह्या 7.5तल्यान कशें मुक्त करप. आता म्हाका दिसता तांच्या कडेन एकूच मार्ग आसा. काल ज्या तरेन ते एकठांय जाले आनी तांणी विश्वजीत राणे हांचें समर्थन केलें, म्हाका दिसता त्याच संख्येन तांणी विश्वजीत राणे कडेन वचोन तांकां कन्विन्स करचें पडटलें, तांची समजूत काडची पडटली की बाबा रे हें TCP डिपार्टमेंट आनी तें सेक्शन कसलें तें 17(2) आसूं नाजाल्यार हें 39A आसूं, ह्यो 7.5 तूं सोडून दी. ते 7.5 कोणाक ते व्हरोन ये आपल्या फाटल्यान आनी तूं शांत राव. तुका खरेंच जर सत्तरीचो विकास करपाचो आसत, तुका खरेंच जर गोंयकारा खातीर कितें तरी बरें करीनशें दिसता जाल्यार शिक्षण खातें नाजाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट TCPच्या बदल्याक घेया. ताचो सत्तरीकूय फायदो जातलो आनी तुमच्या निमतान गोंयकाराकूय फायदो जातलो. जर खरेंच विश्वजीत राणे हांकां पयशे करपाचे ना जाल्यार म्हाका दिसता ही ऑपॉर्च्युनिटी तांणी सोडची न्हू. तांणी एड्युकेशन नाजाल्यार एग्रीकल्चर ही डिपार्टमेंटां घेवची जाका अत्यंत ह्या दोनूय डिपार्टमेंटांतल्यान सत्तरी तालुक्याचे कितलेशेच बरें करूं येता. सत्तरीच्या निमतान आमचे गोंयकाराचेय तातूंतल्यान बरें जातलें, कारण विश्वजीत राणे हांची वर्किंग स्टायल एका वेगळ्या तरेची आसा. तांच्या हातीन जर ही डिपार्टमेंटां मेळत जाल्यार तातूंतल्यान नक्कीच कितल्योश्यो बऱ्यो गजाली जावपाक शकतात. पुणून ह्या 7.5 कशें पयस करतले आनी ही 7.5 कशी तांच्या फाटल्यांतल्यान पयस जातली हाची चिंता ही सत्तरीकारांक लागून आसा. पुणून आतां सत्तरीकारांक मात सामकें कळ्ळां की ही 7.5 पयस जाल्या शिवाय विश्वजीत राणे हांची सुटका जावपाची ना. आनी ज्या तरेन ही 7.5 ह्या सरकारच्या आनी विश्वजीत राणे हांच्या फाटल्यान लागल्या ती जर पळयत जाल्यार ही 7.5 कोणा ना कोणाचो तरी बळी घेतलोसो दिसता असो दुबाव येवपाक लागला. आतां नेमको हो कोणाचो बळी वयतलो तें पळोवपाक लागून आमकां कांय ते वाट पळोवची पडटली. पुणून चड वाट पळोवपाची गरज ना. डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यान फुडल्यो विधानसभेच्यो वेंचणुको जातल्योच. त्याच वेंचणुकेच्या निमतान ह्या 7.5चोय निकाल लागतलो आनी त्या गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.